तुझ्या राजात भरून पावोय. बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रिदिशा बाबा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जिविताचे परजडीत देखी वरवीं आनी संबंदांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो गोवाय. ह्या महान भाग्यवंतान आपल्या जिवितांत देवाचें आपोवणें सोदून काडून जेजूचो पाटलाव केलो. आपल्या जिवितांत देवाच्या उतराची गोडसाण साकून आपल्या जिविताचे देखींतल्यान जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक वावुरलो. तेच परी तो देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान जियेलो. आमी ताची देख घेवन पवित्र पुस्तकाचे वळखीन आनी बाबार्थान वाडून जेजू क्रिस्ताचो परजोड दुसऱ्यांक दिवंक, एकामेकाच्या संबंदान जिवंक ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बळ मागुया. पूण जायते फावटी जिविताची परजडीत देख उतरांनी आनी कोरण्यांनी दुसऱ्यांक जावंक आव्हानीतूं चुकल्यां देखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. दुखी काळजान म्हणून हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यो सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. ओगेपणांत आमची मागणी आमच्यो गोरजो बापाक आमी उबारुया. कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली आमकां मेकळीं दवर. कश्टवतल्यांक पेकोवणी फावो कर आनी बेगीनच ही पिडा नपयत कर म्हूण भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीत हांवन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण अगणीत जानवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूठ वळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस व्हड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. त्याच आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन.
लोक गोंटीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसा व्हड दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्यावेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या वरोण्यांत आमी मोरच्याक. हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइजेसान पोरशे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतोरयें. देवाचे व्हड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब व्हडल्यान दिवया. सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चित दिवन आयक म्हजे पुरची. हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांतावन ताचेशी परततलीं. तेन्ना देव आपलें खोडप म्हूण परमेस्पर देव आपलो तारूक म्हूण तांकां उगडास येतालो. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें ताचें उलोवप. ताच्या ओंठांची उतरां फोटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजांत तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कोराराक विस्वाशी ना जाली. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे खोणवाडायेन तांचे पातक ताणें बोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दांबून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. आमचो जबाब सर्वेस्परान केलां तें खुदींच विसरूं नये. उद्गाराक उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, नोमान वंदन महिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दयेन सोडवण केली.
सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं जुवांवां पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून निकोदेमांक म्हळें स्वर्गार थावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगल्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोवण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने वाकाणणी तुका क्रिस्ता. प्रदिशा बाबा भयणीनो, आयच्या नव्यानांक हो सोबीत विशय विचून काडला. जिविताच्या पोरजोडीत देखी वरवीं आनी संबंदांनी भाग्यवंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. दुसरें विश्व झूज सोंपलोलें आनी जपान देशांत जायते तरेचें निसंडण जालोलें. जपानी अधिकारी अमेरिकनाच्या अधिकाऱ्यांक असो एक संदेश पाठयतात. आमच्या तरणाट्यांक इंग्लीश शिकोवंक तुमचे 2 अमेरिकन शिक्षक दादले धाडात. आनी 2 अमेरिकन शिक्षक दादले अमेरिकाक थावन जपानाक आयले तेन्ना जपानी अधिकाऱ्यांनी तांकां असो एक हुकूम घालो, तुमी आमच्या तरणाट्यांक फकत इंग्लिशूच शिकयतल्यात. तुमच्या देवाची वा तुमच्या धर्माची ओळख तुमी केन्नाच तांकां सांगचे नात, आनी आमी बारीकसाणेन तुमचेर नदर दवरतले. अमेरिकन 2 शिक्षक दादले सगल्या मोगान हुशारकायेन उमेदीन ह्या तरणाट्यांक इंग्लीश शिकयताले. 1 वरो सोंपता म्हणसर ह्या वर्गांतले 80% 18% स्टुडंट्स तरणाटी वचून आपल्या वडिलांक सांगतात, आमकां क्रिस्तांव जावंक जाय. आनी तेन्ना जपानी अधिकारी तांच्या मनांत एक विचार येता, आमी 1 वरस बारीकसाणेन तांचेर नदर दवरली, तांणी आपल्या धर्माची वा देवाची ओळख केन्नाच सांगूंक ना, दिवंक ना, जाल्यार ही तरणाटी शेवटी 1 वर्सांत क्रिस्तांव कित्याक जावंक सोदतात. आनी हो विचार तरणाट्यांक घातल्या उपरांत तरणाटी असो जबाब दितात, आमी ह्या 2 शिक्षकांचें अमेरिकन शिक्षक दादल्यांचें जिवीत पळयलें आनी तांचें देखीवन जिवीत पळोवन आमी तांकां विचारलें, हे तरेन इतले बरे तरेन तुमी जियेतात ते कशे. आनी तेन्ना तांणी सांगलें, आमचो धर्म आमकां हे परी जिवंक शिकयता. आमकां आमचो धर्म जिविताची बरी देख दुसऱ्यांक दिवंक आपयता. प्रदिशा बाबा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्मांत आमच्या जिविताच्या परजडीत देखी वरवीं आनी संबंदांनी जेजूचे गोवाय जावंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमकां सगल्यांक एक व्हड नमुनो. आनी असले देखीवन जिवीत जिवंक आमकांय आयचो सेवा धर्म आपयता. आयच्या पयल्या वाचपांत लोकगणतीच्या पुस्तकांतलें वाचप थंयसर मोइजेस देवान दाखयलोली वाट चलूंक इस्रायल पोरजेक आपूण सांगात करता. पोरजां सांडटालीं चुकतालीं तेन्ना पोरजे खातीर आपूण देवा लागीं विनंती करता, प्रार्थना करता.
आनी देवाच्या संबंधान जिवंक देव इस्रायल पोरजेक आपूण आदार दिता. आयच्या शुगोडतोमानांत जोवाच्या शुगोडतोमान तें स्वर्गार थावन देंवलोल्या मनशाच्या पुता बगोर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. कित्याक जेजून आपल्या बापाची येवजण मानून घेतली आनी आपल्या जिवितान ती पाळली आनी जेजू परजोडीत देख आमकां जावन गेलो. आमी देवाच्या आनी मनशाच्या संबंधान जिवंक जेजू आमकां सगल्यांक एक व्हड नमुनो. आदल्या कोरारांत मोइजेसान अरण्यान सोरोप उबारलो. नव्या कोरारांत देवान आपल्या पुताक जेजू कुर्सार उबारलो. कुर्साक दोन बाजू आसात, एक उबी आनी एक आडवी. उबी बाजू आमचो संबंद देवा सोबें थिरायता, जाल्यार आडवी बाजू आमचो संबंद एकामेका सोबें दाखोळ करता. कोणें तरी अशें म्हणलां, वेन वी स्टँड बिफोर गॉड वी कॅन स्टँड बिफोर एनीबडी. देवा मुखार आमी उबी रावता तेन्ना कोणाय मुखार उबी रावंक आमकां सोंपें जाता. फ्रांसीस शावेराच्या हातांत एक खुरीस आमी पळयता. ह्या खुर्साच्या मोगान ताचें काळीज लासतालें. देवाच्या आनी पेलाच्या संबंधान तो जियेलो आनी त्याच जेजूचो गोवाय जावंक तो पावलो. ह्या आधुनीक काळार आमच्यान सांव फ्रांसीस शावेरा परी जेजूचे गोवाय जावंक जाता काय? ओय प्रितीच्या बाबू भयणीनो, आज आमी एका खेरीत काळांत आसां. कोरोना व्हायरस ही पिडेच्या आकांतान आख्खो संवसार भिवन पडला. बट वी ऑल कॅन मेक अ डिफरन्स. आनी जेजूचे गोवाय आमी कशें जातले हांव काय? पयले सुवातेर आमच्या जिविताची देख जावंक जाय दुसऱ्यांक उतरां नासलेलो शर्माव. युअर एक्झॅम्पलरी लायफ should be a sermon without words. आसिसीचो भाग्यवंत फ्रांसीस अशें म्हणटालो, preach the gospel at all times, when necessary use words. आमच्या जिविताची बरी देख, जंय आमी आसां आनी जंय आमी भोंवता, जो वावर आमी करता आनी जी जबाबदारी आमी पाळटा, तातूंत आमच्या जिविताची देख दुसऱ्यांक एक परजोडीत नमुनो जावंक आमकां आदार दी म्हूण पयले सुवातेर ह्या मिसान भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मुखार घालून बापा लागीं मागुया. दुसरे सुवातेर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमकां आज मागण्याची मनशां जावंक आपयता. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत वाडूंक आमकां उलो करता. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या हातान कापीण घेवन जावं आमच्या गोंयांत आनी दुसऱ्या वाठारांनी लोकांक भुरग्यांक एकठांय करून तांकां मागणें करूंक शिकयलें. आज फ्रांसीस शावेर आमकां इंग्लीश शिकोवंक येवंक ना, आमकां इंग्लीश शिकयना, पूण आमकां मागणें करूंक शिकयता. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत जिवंक आपयता. जो मोग ताणें देवाचो अणभवलो तोच मोग आपल्या पोरजे सोबें ताणें वांटलो. मागण्याची मनशां आमी जातोल्या आनी देवा पेल्याच्या मोगान आमी वाडटल्या म्हूण दुसरे सुवातेर ह्या मिसान भाग्यवंत फ्रांसीसाक मुखार घालून ह्या मिसान बापा लागीं मागुया. आनी तिसरे सुवातेर ज्या जेजूक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपणायलो, अणभवलो, परगटलो आनी ज्या जेजूचो तो गोवाय जालो, तो जेजू थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्याच्या रुपान ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. ह्या जेजूक आमच्या जिवितान अणभवया, आपणावया, परगटया आनी त्याच जेजूचे जिवेर उपकार आमकां कोर म्हूण ह्या मिसान बापा लागीं कोतकोत्यान मागुया. उबी रावया. ह्या वेळार थोडी आमची मागणी, आमच्यो गरजो आनी आवडे बापाक आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी संबंदाचेर चड भर घालून आपले पोरजेक समुदायक एकचारांत जिवंक आपलो आदार दिवंक देवाची कृपा तांकां मागुया.
आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. समाजीक आनी राजकी मळार वावुरतल्यांनी आपलो वावर जबाबदारेन आनी मोगान करून समाजाचे आनी देशाचे उदरगती खातीर वावरूंक आपल्यो येवजणो मांडून हाडटना समुदायाच्या एकचारांत फूट घालिना जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमच्या आवय बापायनी आनी वडिलांनी आपल्या जिविताचे देखी वरवीं आपल्या भुरग्यांक वायट वचूक आदारतात तेन्ना ससनिकायेन आनी मोगान बरो रस्तो दाखोवंक आनी ह्या वरवीं जेजूचो परजोडीत उपकार ती तांकां जावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. आमचीं भुरगीं आनी तरणाटीं समाजाचे अखंड खांबे जांचे वरवीं आमच्या समाजांत जायतें बरेपण येता. तांणी जेजूचे जिवाळ सांदे जावंक आपली जबाबदारी वळखून घेवंक आनी सदांच जेजूक चिटकून रावंक देवाची कृपा तांकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. बागेवन फ्रांसीस शावेराची स्फूर्ती घेवन पवित्र पुस्तक आमच्या दर एका गोरब्याच्या वांगड्यान एकठांय जावन वाचूंक तशेंच देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवीत जिवंक देवाची कृपा आमकां मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान मारता उलो. सोर पदवेदारांनी काकलुत्सार देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडा काल कोसतवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतरा खाल येवंक हे पिडे वरवीं लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. आमची पातकां धुवून काडून निर्मल कालफूंक तुका वोकूंक देवानी मनशां मदीं सोंदां
संसार सगलो उबार व्हरून तुझे मुखार बापा पावो आसा जेजू तुवें दिलो दुर्गो तुजो आसा जेजू तुवें दिलो दुर्गो तुजो. म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचेंच बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुज्या लागीं मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर खाली आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदोनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखान करूंक तुवें थारायलें. रुखान थावन मरण उपजलें, रुखान थावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही ताची मोगाची येवजण देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे थाळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povid, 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 dolbaraco survesportu, surgaj संसार बोल्या dusza bójbowa. Od sorgi tu gazuj soj, od sorgi tu gazuj soj, sorve sporace navi eta taka soj. Od sorgi tu gazuj soj, od sorgi tu gazuj soj. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची इसोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जादोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्यांनी सासणीक कोराचें रोगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
वाफाळताचो गोठ पोरगोठुया सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकावसीतले पियेता तितले पावटी तू वैभवान येसोर आमी तुझे मरण पोरगोठा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरो मोत्सव धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती भगयोन जुजे तिचो निर्मोळ पोती भगयोन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर भगयोन जुजेवा सान फ्रांसीस शावेर भगयोन दांतोन भगयोन दिनास्त लोयला आनी हेर भक्तां सांगाती सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापाक सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन भगयोन फ्रांसीस शावेरा पोरी जिविताची परजोडी देख आनी संबंद सांबाळून देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडून जेजूचे गोवाय जावंक आयचो सेवादोर आमकां आपयता उतरांनी आनी कोरण्यांनी मागण्यांत आनी मोगांत जिवन जेजूचे जिवेर उपकार गोवाय आमकां कोर म्हूण जेजूच्याच उतरांनी हात जोडून धीर धरून मागुया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दोयल करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शनोत रेखता तूं आमकां तुज्या उदार काकलुदीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसूंक तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक माय मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी होच तो जेजू आमच्या काळजान येता
आपले गोवाय कशें जिवंक आपले मांस रगत आमकां वांटा. येदाच्या जेवणांत आमी वांटो घेता तितली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कडसुनूक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलीं आनी तुज्या खुर्सांतावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलीं. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाता आमकां फावूय म्हूण आमी तुज्या लागीं खालतेपणी मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमी देवाक वाखाणया कित्याक ताणें आमकां ही संदी दिलेली आसा ताच्या पुताच्या जिवितान मिसांतल्यान ओदीक आनी ओदीक खोलायेन भाग घेवच्याक. वर्साच्या वर्सा आमी माठवांत भाग घेताल्या, पूण ह्या वर्सा कोविडाक लागून आमी हांगसर इगोर्जेन बजलिकेन भितर हे मीस समरुमता. तर आयज आमकां गोवा व्हॅलियाचे डिनरीच्या प्रमुखान फादर बेंजामीन विक्टोरिया ते कुर्काचे, पूण गोवा व्हॅलिया डिनरीचे ते मुख्य फुडारी. तो ताणें हे आमचे पासत मीस पेटयलेले आसा. ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर, ताणें आमकां प्रवचन केलेलें आसा आनी आमची काळजां ताणें उर्बेवंत केलेली आसा. जशे भाशेन भगवंत फ्रांसीस शावेर जेजूक एकवटोन आपलें जिवीत सादतालो तेच भाशेन आमी ओदीक आनी ओदीक हे भाशेन जावच्या. तांचे उद्देशी आमकां हेर ज्यो फिरगोज्यो आसात गोवा व्हॅलियाचे डिनरीच्यो त्याय फादरींक ताणें हाजीर केल्ले आसा. तांचें हांव नांव घेतां कित्याक ते
आनी तुमी सगळीं जाणां त्या फिरगोजींनी जीं जियेतात वाड्या वाड्यांनी तुमी हांगसर हाजीर जाल्लेलीं आसात. आगासाय फादर मारियो लेइतांव, Azosi, Father Brito Fernandes, Bati, Father Ubaldo Fernandes, Coavelha, Father Emidio Pinto, Mandur, Father Roland Carvalho, Neura, Father Olavo Souza, Father Siridão, Father Freddy Braganza, Talauli Santana, Father John C. Pereira, आणि कुर्काचे फादर बेंजामिन विक्टोरिया जे हांगसर हाजीर आसात. तांकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी सोशल अपॉस्टलेट पासत मागलेलें आसा, तर तांचो वावर फुडें वचों आनी तांकां बरे भशेन सगळें तांचो कारबार करच्याक देवाचो आशिर्वाद भाग्यवन फ्रांसीस शावेच्या विनोतीन तांकां मेळचो. दुसरें मीस आतां 7 बिचोली डिनरी घेतली आनी सांगे 8 मीस रिडेम्पटरीस फादर्स आनी सांगे 6 मीस जातलें तें फ्रेंच भाशेन जातलें. सगळे जाण आमकां हांगसर मदत करतात तितल्यांकूय हांव वाखाणटां देव बरें करूं म्हणटा. जे कोण हांगसर ही सगळीं मांडावळ करतात सेवा धर्माची, जीं कोण वाचपां करतात, गायनां करतात आनी मिडिया जी आमकां मदत करता, ए मिडिया, तांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्यान आमचे मीस आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर पळोवंक जाता आनी त्याच भशेन आमच्या बजिलिका वेबसायटीचेर bombjesus.org आनी यूट्यूब चॅनल ऑफिशियल बजिलिका ऑफ बॉम जेजू. त्याच प्रमाणे डायसिसन वेबसायटीचेरूय तुमच्यान पळोवंक जाता. त्या भायर ए मिडियाचेर आनी CCR TV, GC TV आनी हेर TV जे तुमकां हे मीस आनी बाकीचो कार्यक्रम टॅलिकास्ट करतात, तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां आमी सगळीं उबी रावन ह्या आमच्या साहेबाच्या नोवेनाच्या मागण्यांत भाग घेवया. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून यात उतरांनी आनी कोरण्यांनी वेळांनी वेळा भायर जेजूचे जिवेर उपकार गोवाय जावंक क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Ivo